सर 2027 निवडणुका लागीं येता निवडणुकीकडे हे फावटी कशें कितें पळयता नवीन वर्सा 27 निवडणूक जातली अशी म्हाका दिसना. म्हाका दिसता ती 26 जातली. थंय ताणी सेन्सस करपाचें आहा आनी ताचे पयलीं 3 म्हयने इलेक्शन जावचें करून तर डिसेंबरान ह्याच वर्सा निवडणूक जातली म्हणून हांवें म्हणलां की आबेडतूर आहा तें ह्याच वर्सा जातलें. ह्या वर्सा जर आबेडतूर जातलें जाल्यार ह्या वर्सा गोंयकारांक एक बरी दिशा आनी बरी बुद्धी येवपाची आनी आसपाची गरज आहा. देव ही बुद्धी दिवंक शकता. आनीक गोंय परतें करपा खातीर मेक गोवा गोवा अगेन हो आमचो फोकस आसपा जाय. आज जें गोंयांत चलना हें गोंयशें दिसना. तर गोंय तें परतें गोंय करपा खातीर थोड्या लोकांक हांगाच्यान घरा धाडचें पडटलें. घरा धाडप बऱ्या लोकांक हाडप ह्यो प्रक्रिया जावंक जाय. ह्यो जावपा खातीर खूब वस्तू जावंक जाय. सगळें म्हज्या हातांत ना तें. खूब गोश्टी देवाच्याच हातांत आहा. आमी सगळ्यांनी आमचो एफर्ट घालूं येता फुडें जावपा खातीर हें राजयोग तसो जावंक जाय. गोवा फॉरवर्ड पक्षांसून तुमी कशें कितें पळयता फुडें वयताना तुमची वाटचाल कशी कितें आसतली. पण गोवा फॉरवर्ड जर एकटोच गेलो जाल्यार आमचे खातीर BJP येवंक शकता अशेंय जाता. खूब कडेन तें सारांश ताचो तसो घेतात. तसो ना घेवपा खातीर आमी स्ट्रेटेजिकली आमी एकवट भितर करचो पडटा. तो कसो करप तो आमी आतां पळोवया. असेंब्लीचें सेशन आहा फाल्यांच्यान तें जातकर मागीर आमी कामां करतले.